Hello guys, good morning. Kesha तुम सबनी welcome back to my channel Priya's little world. So आयज व्लॉग स्पेशल जातलो. आयज मुग्यान पिटरागे वेडिंग एनिवर्सरी. सो व्हडलेशें कांय ना, बेश्टे आमचे भितर आसतलें. सो हांव मागीर दाखयतो तुमकां. म्हळ्यार सद्या आमी बिर्याणी आनी पोका कितें कोत्ता तें अजून डिसायड केलें ना. सो हांवें काल रजमलाई केल्ली आनी गोडे कास्टर्ड कोत्तोलें आनी सरपत आहा इल्लेशें तें काडटा बाय कोण दवरलो हांवें पयलीं आनी पिठो दाखयता तुमकां. ओके, सो चोय पिठो. सो तो आयज कुकींग तो कोती गिफ्ट दिता तो म्हाका एनिवर्सरी. ओके, सो सगलें तो कोत्तलो. गोडे पोक हांव कोत्तलें. सो या मागीर जाता तें. ओके, आनी रजमलाई दाखयता तुमकां. ओके, भितर फ्रिजीन दवरलो. सो हें चोय रजमलाई भितर आहा तें. ओके, मातशें बुडलें तें. ओके, दाखयता तुमकां बारीक बारीक कितें कोत्ताय आमी तें. ओके, लायक रेसिपी न्हू, बट दाखयतलें बेश्टें प्रोसेस. सो हिंगा आतां आमी बेडशीट बी घालून आमी तें मातशें चेंज कोत्ताय. सोफा सोफा कम बेड न्हू ती, सो बेड एश केली. सो आतां मातशें हें कोत्ताय. ओके, आनी मागीर मेळत तुमकां. ओके, चलो तें पिटरान सद्या बिर्याणी मॅरिनेट करून दवरलो आहा. ओके, आनी मागीर तेणें पोक कातून दवरला. सो चोयता कितें जाता तें. ओके, पिटरान केलां सोलांतलें केलें तेणें तेणें केलें आपूण कोत म्हणूंक लागलो. सो हें चोयता आतां. आतां आमी ब्रेकफास्ट आनी मातशें वखदान कोत्तोली स्टार्ट. सद्या आतां आमी ब्रेकफास्ट कोत्ताय. ओके, सो असो टेस्टिंगाक काडलो. सो ब्रेकफास्टा भाजी आहा आनी आमकां लिटलाचो ब्रेड हाडलोली. सो ब्रेकफास्ट बी कोत्ताय मागीर मेवताय. ओके, आमगे हें करूं जाय कस्टर्ड दवरला हेंचे होण्णा. सो हांवें हें करपा येयलां रायता कोता आनी दोत्ता पिटर आपणाचें कोत थिंगा. आनी क्युकंबराचो एशें हाडलें धाकटें दाखयता. तो व्हडले हाडले मागीर बेश्टे पिड्या जाता. धाकटे हाडलें टायनी. आनी टमॅटो घातलें आनी चिली. सो ते चॉप कोत्ता बारीक हें कोत्ता. आनी सॅलड कोत म्हूण सांगलो तुमकां. म्हाका उगडास ना बिर्याणी कोत्ताय न्हू, हांवें म्हणलें सॅलडान कितें करूं काडवा हें कॅबेज बी, बट आतां हांव करपा ना. मागीर भाजी बी करून यूज करपाची ताका लागून. ओके, सो प्रिन्सनान कितें केलें तें हिंगा हांव भितर थिंगा हें कोतालें रायता. चोय तो वाजा हें केलें वाज यार तो दाखय वाजा हें काडा आनी तितून ब्रेड घालून दवरला. शी वच उडयला झाड थिंगा आनी वचो येयला थिंगा स्वता. बाबा तुगे काड आवय सायबा. उठ उठ आतां तें काळें तुका दवरपा ना. उठ हें कितें रे सगळें हिंगा केलें मरे ती माती चड मस्त जालो तो. गे वच वच. सो जालो मागीर रायता बी तो एक सारको प्रिन्सन सोता येता. ओके, सो कोण जालें मागीर मागीर केलें तो आनी थिंगा करीत. सो आनी मागीर आली कास्टर्ड उरला. सो तो मागीर वखदार कोतो कितें ते बनानाज आनी एप्पल काड पोटाय न्हू तेका लागून. ओके, आनी ऑलमोस्ट बिर्याणीच जाता रेडी. पिटर आयज जालें तो मातशें लेयरींग करता. लेयरींग म्हळ्यार तो तेका अशें कलर बी घालपा लायक ना. ओके, सो तो बेश्टो रायस बी घालून करता. चड जालो मातशें लायक दोन आणे केलां हाफ हाफ सगळें केलें म्हणटरी मागीर फायनल हें दाखयता तुमकां कितें कितें आहा तें कितें कितें केलें तें. ओके, सो सगळें जालें म्हणटरी दाखयता. ओके, सो मागीर मेळत तुमकां. हांव मातशें फास्ट फास्ट करून काबार करता. ते मातशें पिटोरी मातशें भायर सरता सो तोय वचोन येता थंय ते भावा बायलेकूय हाडूं वचूं जाय सो तांकांय घेवन येता तो मागीर घरा कडेन. सो ओके आमगे सगळें रांदून सो हांव सगळें दाखयता तुमकां कितें केलें तें. ती हेच पयलीं तो पिठो हाडपाक गेलो आनी तांकां सो ती हेच पयलो सगळें दाखयता. ओके तूं आनी काडना सर्वींग डिशाक तुका दाखयता. सो हेच बिरयानी आम कलर बी कांय घायल ना तितून. ओके आनी पिटरान पोक केल्लें सोलांतू न्हू हुंय आनी कितें केलें हुंय तेणें. ओके सोरपोतेल आनी रायता आनी डिजर्टा हांवें कस्टर्ड केला आनी ती रजमलाई दाखयलो न्हू तुमकां बट हांवें ती ट्रान्सफर केल्या दुसरे. ओके सो आतां तेंक रावताय आमी मागीर ती येयल मोटरी गोडी आमी जेवपाक स्टार्ट करता. मागीर सद्या एक टेन्शन आश मातशें न्हिदयता आतां म्हाका सारको न्हिदेला तेका लागून. ओके चलो then I will see you all later. Jeep दाखयचो बाय कोण बाय कोण गो आ बरें ना ते मुडा बाय प्रिन्स Abba, this is Pearson. Princeton say bye. Princeton bye say. Bye bye. Princeton also say bye. No, no, baby. So जालें मागीर आनी म्हाका कांय करूंक मेळना मागीर बिजी उरली ती येयली तेंकां उलयताय म्हळ्यार हें जालें. सो आतां चोय बेबी ती गेले न्हू तेगे बासो काडलो बायचो व्हिडियो आनी वचय पिएसन सारको बिजी आसलेलो तेन्ना बरो हेटालो ते सायडी तो आनी ना अशी. ओके सो आमगे व्हिडियो हिंगा एंड करता. ओके आनी थोडे शावट आवट्स आहाय तेय घेता. ओके शावट आवट्स घेत म्हणल्यार म्हाका उगडासून ना कितें सांगपा जाय आसलो म्हणून शावट आवट्स मागीर घेता. सो ते म्हळ्यार मुगे सिस्टर इन लॉ एक डिजर्ट कोण हाडलोलें मँगो पेना कोडा ते म्हाका शूट करून उगडासूं ना. ओके बरें केलो तेणें आनी बरें लागतालें. सो thank you तेका सिस्टर इन लॉ. आनी बुके हाडलो बुके दाखयता तुमकां सांगायलें हालना पोर बी फुलोत ती आनी रोजीज मुगे वेलेंटायन डे आहलो ती. आनी दोग जाण मुगे फ्रेंड येयलो न्हू ते मी चोय म्हाका वाज दिला चोय बरें दिसताय तें दिला आनी त्या दुसऱ्या फ्रेंडान वायना बॉटल दिलाय पळय. ओके सो thank you तांकां. Actually it was no needed हाडपा बट ती घेवन येयलें. ओके सो thank you thank you. Actually presence is a big gift for me. Okay thank you for coming. आनी बरी आसलोली स्वीट एंड स्मॉल व्हडली ग्रँड अशें न्हू बट फॅमिली आनी फ्रेंड्सां मदें. Okay so it was nice so we enjoyed it. So आतां मातशें एक्चुली चड म्हणल्यार म्हाका चड कांय कॅप्चर करूंक मेळना कित्याक केक बी आमी काट आनी केल ना because cake बी काट करून बेश्टें तें खावपाक कोणाच ना वेस्ट जाता हें जाता. सो हांवें म्हणलें आमी केक आनी हें करचें न्हू सो तें आनी हें केलें ना. सो हांव मागीर शावट आवट्स मागीर घेता. हांव मातशें फ्रेश अप वयता मातशें आनी मागीर म्हणटा बाबा तांकां ऑलरेडी नावयलां सो मागीर मेळत तुमकां शावट आवट्स बी घेवपाक. Okay so I see you all later. So हेचो व्हिडियो एंड घेवपा येयला आनी थोडे शावट आवट्स आहाय तेय घेता. Okay so first is Irina Ricardo, Rosina Mascarenhas, Larina Martins, Eva Braganza, Roma Antonova, life story that is Blaze, Annie D'Costa, Immaculate Fernandes, आमची Goan family Annie Fernandes family. Okay thank you तुम सगळ्या तूं बरोबर कमेंट करताय and thank you for your love and support. एशिको म्हाका सपोर्ट करीत रावाय. ओके आनी फ्युचराकूय बी एशिको कमेंट करीत रावाय. आनी तुम तरी मुगे आयचो एनिवर्सरी सिंपल तो कांय ना सिंपल वेडींग एनिवर्सरी लायक जाल जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. Till then take care and I see you all in the next vlog. तो सारको एक्सायटेड जाता व्हिडियो काडू अशें ऑन केलें काय ना तें कळटा तो मागीर येता अप एंड डावन. ओके चलो then I see you all later. Bye.